प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवा हांणी प्रेरणा फाउंडेशनाच्या जोड पालवान 3 ऑगस्टाक म्हादय मेरेन ट्रॅक करपाची घोषणा केल्या। सैमा कडेन इश्टागत दीस मनोवया असोय उलो मारला। आज आम्ही प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवा ज्या वतीन एक रिप्रेजेंटेशन दिवपाक आयिल्ले डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशनाक। रिप्रेजेंटेशन म्हादयच्या बाबतीन आसलें। आमचे रिप्रेजेंटेशन आमी अशें म्हणटा की सगळे स्कूल गव्हर्मेंट एडेड अनएडेड कॉलेजीस जे कितें डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशनाच्या अंडर येता त्या सगळ्या स्कुलांनी म्हादयचे बाबतीचे रिप्रेजेंटेशन जे आसा प्रेजेंटेशन जे आसा तें करचें। पयर आमी डॉक्टर कॅप्टन नितीन धोंडाचे प्रेजेंटेशन दवरलेलें। तें प्रेजेंटेशन इतलें बरें आशिल्लें आनी इतलें सुटसुटीत समजतालें की समजा म्हादय डायवर्ट केली जाल्यार कितें जातलें गोंयचेर परिस्थिती आनी एकूण वेस्टर्न घाटाची परिस्थिती कितें जातली ती ताणें बरे भशेन समजल्ली। आतां ही गोष्ट जी आसा पळय ती सगळ्या भुरग्यांक स्कुलांतल्या भुरग्यां पासून सगळ्यां पर्यंत खबर आसूंक जाय। भुरगीं आसतलीं, स्टुडंट्स आसतलीं, टिचर्स आसतले, एडमिनिस्ट्रेशन आसतलें, हें सगळ्यांक हें खबर आसूंक जाय। ताका लागून एक प्रेजेंटेशन तशें म्हादयचें आमी आतां पर्यंत जें आंदोलन जें आसा जें 2019 पासून चालू जालें, जें आमी रस्त्यार येवन आंदोलन कोर्टान एक भाग चालूच आसा जो म्हादय बचाव आंदोलन हे म्हादय बचाव अभियान हाज्या मार्फत निर्मलाताई सावंत ही केस जी आसा सुप्रीम कोर्टान लडयता। राजेंद्र भाई केरकर हेही म्हादय बद्दल सगळ्यांक अवेरनेस जे आसा ते करीत आसात। तांचे पेपरांचेर लेख येतात, तांच्यांनी अवेरनेस कार्यक्रम भरपूर गोंयभर केल्ले आसा। पण खंय ना खंय तरी एक मदीं गॅप जो आसा तो उरता, कारण जनरेशन जे आसा हे जनरेशन गॅप आमी जो म्हणटा, काही भुरग्यांक आतांच्या भुरग्यांक काही जे सद्यस्थिती कितें चल्ल्या ती लक्षान येना। गोंय जे आतां पर्यंत आमकां दिलें आमच्या पुर्वजांनी तें गोंय आमी फुडल्या पिळगेक दिवंक जाय जाल्यार तांकां ह्या गोश्टीचो अवगत आसपाक जाय। ही गोश्ट तांकां खबर आसपाक जाय की सद्यस्थिती कितें आसा ती। आनी उदक जें सगळ्यांकच जाय, हाका ल्हान व्हड आनी हांकां जे प्रत्येक प्राणी मात्र जे जीवन जे आसा जे ह्या पृथ्वी तलाचेर आसा ह्या गोंयचेर आसा तांकां प्रत्येकाक उदक म्हणटा तें जायच। आनी म्हत्वाचो असो हो घटक जावन आसा दॅट इज वॉटर। आत्तां आमी निवेदन दिल्लेंच आसा। हाज्या नंतर आमी गोवा एज्युकेशन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनचे चेअरमॅन जे आसा तांचे कडेन वतले, तांकांय आमी निवेदन दितले। आमकां व्हेरी गूड कोऑपरेशन फ्रॉम द एज्युकेशन डायरेक्टर श्री शैलेश झिंगडे हांच्यांनी आमकां बरें सहकार्य केलें आनी पॉझिटिव्हली तांच्यांनी काही आमकां उलोवन दाखयलें। समाधान जालें आमकां की तांकां विशय हो तसो खबर आसतलो अशें आमी धरता। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, विलियम रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी अरुण नायक।